हे जे तिन्ही प्रोजेक्ट आसात हे खरें म्हणशी गोंयच्या विकासासाठी पूरक आसात. आत्ता कितें जे विरोधक जे आंदोलक आसात ते आंदोलक जो विरोध करतात विरोध जो आसा तांकां काही हाजी पार्श्वभूमी ह्या प्रोजेक्टाचो उपयोग कितें समजना. सरकारानय योग्य पद्दतीन तांकां हें करून समजून घेवन तांकां समजून सांगून कशा पद्दतीचे हें आसा आमने सामने बसून हो विशय एकदां सोंपोवंक जाय. कारण इलेक्ट्रिसिटी जो प्रोजेक्ट आसा हो फुडें आमची सगळी कनेक्शनां वाडटात, लोकसंख्या वाडटा, त्या खातीर सगळ्यांक तर योग्य पद्दतीची वीज मेळूं येता हो प्रकल्प बरोबर आसा, घेवंकूच जाय. त्यामुळे थोडीशी पर्यावरणाची हानी ही जातलीच, परंतु ती भरून काडपाक सरकारा कडेन हें आसा, नवीन प्लांटेशन नवीन हे सगळ्यो गोश्टी जातात. तातूंत सगळ्यांनी सहकार्य करचें. त्याच बरोबर डबल ट्रॅकिंग जो आसा, डबल ट्रॅकिंग हें सुद्दां कितें आसा देशांतल्या व्यापाराच्या दृश्टिकोनातून एक MPT बंदर आसा ताका एक बरे रितीन हें मेळपाक जाय, चालना मेळपाक जाय, म्हणून ती तशी आवश्यक आसा. कारण मुळांतच कित्याक हाची सुरवात रेल्वेची सुरवात जेन्ना करताले तेन्ना सुद्दां विरोध आसतालो, परंतु लोकांक नंतर ताचे त्या प्रोजेक्टाचें महत्व समजता. आनी म्हाका आशा आसा की जे आंदोलन करतात ते सुद्दां ह्या हाजे फाटली भुमिका समजून घेवन हो प्रोजेक्ट करपाक दितले.